नमस्कार. चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन प्रोड्युसर डायरेक्टर जॉविन फर्नांडीस आनी हे कार्यावळीचो होस्ट हांव प्रदीप नायक तुमकां सगल्यांक मना काळजांतल्यान येवकार दिता. मोगाच्यानो तियात्रान आमकां जायत्यो बऱ्यो बऱ्यो कथा मेळटात, जायते रिती देखीचे संदेश मेळटात, बरी बरी कॉमेडी आमकां मेळटा आनी इतलेंच न्हय, बरी बरी संदेश दिवपी आनी जे भाशेन आमच्या समाजान कितें चल्लां ताचे बऱ्या वायटाचेर बोडी मारपी कांतारांय आमकां आयकूंक मेळटात. आनी असोच एक कांतोरीस जाणें आपलें नांव न्हय फकत गोंयांत पूण आमच्या देशांत आनी परदेशांत पासून जायतीं नामनां जोडल्या, तो जावन आसा टोनी द रिबांदर. Ami teatris, zaites kottão sacrifício. Ami teatris, palkar kam kottão radis. Ami teatris, mola de gamche son wag songit. Ami teatris, kokli mogi aminis. Viva Goa, viva teatris. टोनी बाब नमस्कार आनी तुका दिल से येवकार. तूं काय टोनी बाब, तुजो जल्म आनी भुरगेपणा विशीं आमकां सांगशी. म्हजो जल्म 14 डिसेंबर जल्म रिबांदर गांवांतच जालो. तुका ही कोलीची आवड कशी कितें जाली? कोलयेची आवड म्हणल्यार हांवें केन्ना चिंतूंक नासलेलें. हांव एक तियात्रीस जातलो म्हणून, पूण एक आवड आसली भुरगेपण आसतना. आनी ल्हान आसतना हांव बेश्टी कितेंशी कांतारां म्हणटालो मनांतल्या मनान, आनी व्हडल्यान आनी चडशें म्हाजें कांतारां म्हणप म्हणजे नाता आसतना. मागीर नेबर बाय आयकताले आनी म्हणटाले हो तियात्रीस जातलो, पण ते कांतारां अर्थ नासलो आनी बेश्टी लोकांची कांतारां म्हण न्हू, बेश्टी कितेंशी कांतारां घडपाक म्हणटालो, कितेंचें कितेंय नाता आसतना. पूण तेन्ना खूब ल्हान आसलो. मामी डॅडी ह्या फिल्डान आसली तांकां? मामी नासली, पण मामीचो पाय आसलो. आनी म्हजो डॅडी म्युजिशन, म्हणजे शापाय आसलेलो? हय, म्हजो शापाय आसलेलो. हय, हय, मामीचो डॅडी. आनी म्हजो डॅडी म्युजिशन. ओके ओके. हय, पण ती एक सायड म्हाका जायते जाण म्हणटाले, इवन मामी म्हणटाली म्हाका, हें तूं कितें येयला तें आपल्या पांयचे उद्देशी तुका येयला म्हणून. कित्याक म्हणटा न्हू ते हितून आसप म्हणल्यार रोगतान आसप म्हणल्यार मेवता येता म्हणून ते भशेन. पूण आमी केन्ना चिंतूंक ना, पूण हांव तियात्रीस जातलो म्हूण केन्ना चिंतूंकूच ना. कातोरिस्ताचें हें देणें तुका केन्ना आनी कशें फावो जालें म्हणजे स्टार्ट जालो तो तुका सांगता. म्हाका कांतारां म्हणपाची म्हाका उमेद आसली एक ल्हान आसतना. हय, बाथरूम सिंगर ते. आनी पूण म्हणजे ती एक म्हाका आवड आसली, पूण तें चिंतूंक ना केन्ना तियात्रीस जातलो म्हणून. पूण मागीर एक आमचो गांवचो रिबंदाचो 10 जाणांचो तियात्र म्हण आसता जाता. आतां 117 वर्सां 18 वर्सां जालीं तो तियात्र चलता. आनी त्या तियात्रां मागीर हांव जेन्ना मातशें व्हडलो जालो तेन्ना म्हाका एक उमेद आसली ते तियात्रान कांतार म्हणपाक. पूण तेका हांव तें वर्स येतलें म्हणल्यार हांव 12 म्हयने मेजून रावतालो. जानेवारी 3rd मंडे तो तियात्र जातालो. जानेवारीच्या 3rd मंडे आमचें फेस्त, व्हडलें फेस्त. आनी तितून तेन्ना तो तियात्र जातालो 2 फेस्तांत. एक संडे जेजूचें फेस्त इगोर्जेचें आनी मंडे आमचें कॉपेलाचें फेस्त. ओके. सो तो तियात्र केन्ना येतलो आनी हांव एक कांतारां म्हणपाक म्हाका एक संदी मेवतली म्हूण हांव आशेन रावतालो. इतलें सारकें एकान एक दीस म्हणल्यार 12 म्हयन्यांक एकान एक दीस म्हणल्यार मेजून रावतालो. हो चिंतून रावतालो केन्ना तो दीस येतलो आनी कांतार म्हणटालो कांतार म्हणपाक. आनी त्या दिसांनी हांव कितें तोणूय पिना आसलो, सॉफ्ट ड्रिंक कांय पिना आसलो, फकत ताळ्या लागून. आनी सांगपाची व्हडली गोश्ट म्हणल्यार हांव तेन्ना म्हाका लज दिसना सांगपाक, कित्याक हें सांगूंकूच जाय. कित्याक तुवें ट्राय केल्यारूच तूं फुडें पावपाक शकता. एकलो लज म्हणना म्हाजे हिसपान, कित्याक हांव कांतार 1 म्हयन्या पासून आदी कांतार म्हणटालो, शिंगतालो. आनी आमचे बॉम्बेचें सुकुरीन, कॉमेडियन सुकुरीन, तेजो पाय लिगोरियो डिमेलो तो कांतारां बरयतालो. आनी हांव तेजे फुडें ल्हान आसतना मागीर इस्कॉला टायमार सावन येवन मागीर तेजे फुडें बसतालो
आनी मागीर तो म्हाका म्हणटा चेड्या आपणें कांतार काडला फकत तूं बरय आपूण तुका डिक्टेट करता तूं बरय हांव बरयतालो मागीर त्या प्रमाणे मागीर इल्लें करून मागीर हांव कांतार शिकलो पूण तेणें म्हाका आनी आमचो नेबर एकलो एक्सपायर जालो तो सद्याक ना आयज आनी इवन सुगरनाचो पायी ना संवसारान ना देवा मागता तांकां देवान सर्गीचे राज फाव करूं कित्याक आयज म्हाज्यान म्हणपा जाता एक वरान आयज हांव एक कंपोजर आनी एक सिंगर तांच्या उद्देशी जालो म्हणून तो गुरू कसो तुजो हय म्हजो गुरू कसो पूण तेणें केन्ना चिंतूंक नासलें म्हणजे हांव कंपोजर जातलो म्हणून सो तेणें म्हाका आपयलो आपूण तेजे फुडें बसतालो कांतारां बरयतालो सगळें जालें एक दीस हांवें कितें केलें कांतार बरयलें आनी घरा येयलो कांतार बरयलें आनी दाखयलें हें म्हाजें उगडासाचें सारकें आं 3 वर्स 2 कोर्स केले एंड म्हाका मॅसेज मेळना जाली हांव सकाळीं गेलो आनी अंकलाक दाखयलें अंकल म्हणटालो ताका आनी एक दीस तेजे फुडें वचना तो दुसरे दिसा म्हाजे बेजार जातालो तेन्ना हांव ल्हान सारको कित्याक येवना आनी कितें हो सारको चावतालो म्हाजेर हांवें तेका अंकल म्हणल्यार हांवें कांतार केलां एक माय पायचेर तेणें म्हाका आपयलो आनी दाखयलें तेणें म्हाका सगळें कितें करून तुवें केलां तें एकदम बरें केलां म्हणल्यार हांवें म्हणलें अंकल आतां हें काम म्हणल्यार तुजें एंडींग करपाचें चेड्या तूं बरो आहा कांतार केला तुवें कितलें बेस्ट तुवें कांतार केलां एंडींग तूं कर इल्लें हेका लागून म्हाका म्हाजें नांव जोडपाक सोदता ना येयलो घरा येयलो आनी फरें म्हाका आतां तें तकलेन घुंवता रातचे 3 मॉर्निंग 3 बेश्टें मॅसेज हें येयलें म्हज्या मनान एक एंड करपाक तें माय पायचेर हें केलें रातचे 3 सकाळीं फुडें गेलो पयलो आनी दाखयलें अंकल मागीर मातशें हें पयलें पळय कांतार हें केलां चेड्या म्हणलो बेस्ट जालां एंडींग तुजें म्हणलो जाल्यार म्हाका आग दिलो तेन्नाच्यान हॅप्पी जालो सारको आतां मागीर इलें करून मागीर हांवें आनी एक कांतार केलें मागीर तेचे फाटल्यान मागीर पूण 10 जाणांच्या तियात्रान हांव कांतार शिंगतालो आनी त्या दिसा तियात्रा दिसा म्हणटालो पूण विसरतालो स्टेजीर विसरतालो आनी ला करून भितर येतालो गावलें स्टार्टींग टायम आसलो हय हय पूण तुजें जेन्ना हे कांतार कंपोज केलें तेन्ना तुजी पिराय कितली आसली पिराय सुमार 11 वर्सां आसतली ओके हय ते म्हाजे सारके सो दोनूय फर्स्ट आसलेले 1-1 हय 1-1 आसलेले त्या पासून तूं 1-1 जायत गेलो 1-1 जायत आनी आयज नंबर 1 जालो थँक्यू हय तुवें केन्ना तरी चिंतलेलें आपूण येदो व्हडलो कातुरी जातालो असो म्हणून नेवर ना केन्नाच ना हांव चिंतूंकूच नासलें पूण एक टायम चिंतीत जाल्यार म्हाकाच अशें दिसता कित्याक हांव तेन्ना गांवच्या तियात्रान कांतार इसवण भितर वयतालो तेन्ना पूण हांवें होप सोडूंक ना उपरांत हांवें चिंतलें हांव म्हणलें तियात्र आमचे म्हाका खंयच्या तियात्रान कोण घेतलो आयज काल आमचे डायरेक्टर बरो एक सिंगर बरो टॅलंटेड आसत जाल्यारूच तुका चान्स पडटा पूण हें म्हाका एक देणें कशें येयल्लें आनी एक बर्नर्ड आमचो सांतिनेज बर्नर्ड म्हण रावतालो तो तियात्र खूब बरयलेले सो तेणें म्हाका एक आनी कोणाच्या उद्देशी तेणें रिक्वेस्ट केलें तेका टोणींग हाडटा तें टोणी देरी बंदर म्हणून लोक ओपन आसलो टोणींग हाडटा आमच्या गांवचो एक भुरगो आहा आनी तेणें ओके म्हणलें तेणें म्हाका चान्स दिलो पूण तेणें म्हाका तेन्ना थंय पूण तेणें म्हाका एक 100 रुपया पे केले कोणाचो तियात्र आसलो तो बर्नर्ड फर्नांडीस म्हणून त्याचो हय सांतिनेजचो हय तेणें म्हाका 100 रुपया पे केले पूण आतां म्हाका पेमेंट व्हडलें नासलें पूण एक उमेद कशी म्हाका तेणें एक चान्स दिलो म्हणून हय आनी तेजे तियात्रान हांव न्हेसलो ते तियात्रान हांव न्हेसलो कांतार म्हणलें आनी मागीर इलें करून मागीर म्हाका आनी हांव सिनी करतालो न्हू आनी मागीर म्हाका हो चान्स पडोन मागीर मदें कोणें म्हाका त्रियोंचो घातलो एक मदें दुयांचो घातलो मातशी बारीक एक एंट्रीशी दिली स्टेजीचेर मारपाची ती करून मागीर प्रोफेशनल माचयेर आतांचे जे बरे तियात्रीस्ट जाता तूं कोणाच्या तियात्रान पयलो न्हेसला प्रोफेशनल म्हणल्यार तो बर्नाडाच्या तियात्रान फर्स्ट न्हेसला आनी उपरांत मागीर म्हाका चान्स पडलो मागीर बॅनान येयलो म्हाका कीड तियात्रान रोल करपाक मागीर तितूनय मातशें आनी हांव शायन जालो इलें म्हण पूण हांव तेंकाच्यान शिकलो खूब शिकलो आनी मागीर कांतारां मागीर करपाक लागलो त्रियो करपाक लागलो मागीर दुओ करपाक लागलो तितून मागीर म्हाका मदें सोलो चान्स पडलो म्हणजे तो हांव क्लिक जालो थिंगा सोलोनूच क्लिक जालो पूण मागीर कांतारांय हांव कंपोज करतालो न्हू मागीर इलें करून शिकून हांव फुडें पावलो एक कांतार करून तुका कितलो टायम लागता एक कांतार बरो प्रश्न रुचून हय एक कांतार म्हणल्यार जायते जाण म्हणटा
5 मिनटां भितर आपण कांतार काडटा म्हणून, हय पूण ना, 5 मिनटां भितर कांतार कोणाकडेच जावचें ना. तुका तर एक कांतारूच सॉंगूच तर एक आहा आनी तुका सांगलें दुसरें तेंच सॉंग दुसऱ्या पेजीर पेपरार कॉपी कर जाल्यार तुका 5 मिनटां थिंगाच वयतली तें कॉपीच करपाक. बरोवपाक आनी तुका हें चिंतून कंपोज करपाक म्हणल्यार जायते जाण उलयता 5 मिनटां भितर कोणा कडेच कांतार कंपोज करपाक जायना. हांव कोत्तां कंपोज एटलिस्ट म्हाका 30 मिनिट्स पूण जाय. तेवूय जाल्यार सगळें मनान शिजोवन ते रायमींग येवंक जाय. रायमींग बाय येवपा जाय. पूण ते 5 मिनटां वा 10 मिनटां भितर पासून म्हणल्यार कोणा कडेन जावपा ना. तें म्हणप आसता एक, हांव 5 मिनटां भितर कांतार काडटा, एक 10 मिनटां भितर कांतार काडटा. ना, आतां कांत ओके, कांत म्हणजे 1 वर्स एंड कोरस तें ओके, बट हें जायना. सॉंग कोणा कडेन जावपाचें ना, फकत आमचें तें म्हणप तें. हांव 5 मिनटां भितर कांतार काडटा, हांव 10 मिनटां भितर कांतार काडटा. तुजें कितलंय तूं हितून सारकें तुजें हितून सारकें हें आसल्यार पासून म्हणजे मनान टॉपीक पासून आसून तुज्यान ती कांतार काडपाक जायना 5 मिनटां भितर वा 10 मिनटां भितर. हांव एक कंपोजर म्हणून सांगता. टोनी बाब, जायते फावटी लोकांक कांतार खूब लायक जाता, लोक खूब एप्रिशिएट करता, ताळयो मारतात जावं आनी कितें. जायते फावटी लोक बेजारूय जातात. तुका असो कितें बरो वायट अनुभव आसा? बेजार जावप म्हणल्यार पळय, आमी एक स्टेजीचेर एक कांतार काडप म्हणप म्हणजे तो टॉपीक लोकांक लायक जावपा सारको आसूंक जावो. खंयचें हाडलें आनी खंय लायलें म्हूण जायना तें. थोडीं सोंगां कितें आसता, हांव म्हणना हांव कोणाचेर क्रिटीक मानना, बट कितें आसता थोडीं सोंगां कितें आसता कॉमेस जाता एके कडेन आनी काबार जाता दुसरे कडेन. ती कॉमेस जाता तीच लायन एंड करपाक जाय, ती घेवन वचपाक जाय. ती थिंगा मडगांव कॉमेस जाली ती पणजे काबार जाता, तें रॉंग. एक्चुली एक कॉमेस जाता आनी दुसऱ्या विशयाचेर काबार जाता, तें रॉंग. आनी सेकंडली तूं कांतार कोत्ता तें तुवें त्या कांतारान ऑडियन्साक लोकांक मॅसेज दिवपाक जाय. कांतार वाडय तूं, तुजी तो टॉपीक काबार जायना, त्या कांतारान टॉपीक काबार जायना, तूं आनी एक्स्ट्रा 4 लायनी घाल मॅसेजीक. अदरवायज तूं 2 लायनीनी पूण एक मॅसेज दी लोकांक, लोकांनी ती घेवन वचपाक जाय. ते कांताराचो ते मॅसेज ना जाल्यार ते कांतार भायर मारपाचें. ड्राय जालें, मॅसेज ना जाल्यार बेश्टें खंयच्या खंय म्हटलें कांतार आनी ताका तो मॅसेज ना जाल्यार तें कांतार यूज ना त्या कांताराचो. हांवें आयज पासून कांतारा म्हटल्या पूण एंडींग हांव मॅसेज दिताच. 1 लायन पासून नाल्यार 2 लायनी तर मॅसेज दिताच हांव, दिवंकूच जाय, अदरवायज तें कांतार न्हू. जे भाशेन तियात्रान एक घडणी घडटा ते भाशेन ह्या कांतारांनी एक घडणी दाखयता. एक घडणी सेम न्हू. तियात्र आनी कांतार म्हणजे तियात्र 3 वरांनी काबार जाता, 3 वरां लागता, पूण कांतारान 5 मिनटांनी काबार करता. 5 मिनटांनी त्या कांतारान तुवें मॅसेज दिवपाक जाय, अदरवायज तें कांतार न्हू. कित्याक लोकांक कितें तरी सांगूंक जाय. तुवें कांतार म्हटलां पळय तें कितें पळय तें ओड तेजो दिवपाक जाय न्हू. तूं कांतार रचतना कित्याचेर चड भर दिता आनी तुजे विशय कशे कितें आसता? विशय म्हणल्यार म्हाजे चडशे आतां एक फॅमिली वयर आनी नाल्यार एक मांयचे वयर, एक पायचे वयर, ते भाशेन जावं भुरग्यां वयर, एक शिंपा वयर ती मॅसेज, ते म्हाका मॅसेज म्हाका दिवपाक बरी जाता. एक आतां पासून हांव पिटर रोशनाचे तियात्रांत कांतार म्हणटा. आमचें शिक्षण कशें जालें पळय तें, पूण शिक्षण जावन तूं शिकून पासून भुरगे पाड जाता. मागीर तुजो यूज कितें जालो तूं शिकलोलो, तुवें तें चिंतूंक जाय. बाबा आपूण स्कुलाच्या बांकार बसून आपूण शिकलोलो आनी आयज आपूण एक हें जाला, गुंडा जालो, मोवाली जालो, हें आपल्याक सोबना. ताका लागून कित्याक तूं कितें शिकलोलो तेजो यूज कितें जालो, तुजे माय पायन तुजे पासत तितले कोश्ट केलेले ते खंय उरले, निर्फळ जाता सगळे. तुज्या कांताराच्या वावराक तुज्या माय पायचो कसो कितें आदार आसलो? तिंका ती आयडिया नासली, पूण म्हाका ती म्हणटाली तियात्रान न्हेसपाक, म्हाका तिणी तेंको दिला खूब. तोच आदार न्हू? हय तो म्हणजे तुका ऑब्जेक्शन हाडूंक ना? ऑब्जेक्शन हाडूंक ना. पूण ती हे हितून कांय नासलेली म्हणजे बाबा ना तिंका ना, पूण ऑब्जेक्शन सपोर्ट दिला, फूल सपोर्ट दिला. काजात जातो जायते फावटी बायलांचे थोड्यांक ऑब्जेक्शन आसता, तुजे बाबतींत कितें जालें? ना, कांय ना कित्याक ती म्हाजी आर्ट न्हू ती, सो तेचेर कोणूच आड येवना. मिनाबाई कितें म्हणटा? ना, तेका कांय तेका पडोंकूच ना तें एक्चुली, पूण ते तियात्रान न्हेसताले पयलें, पूण तेन्ना मागीर तें सोडून दिलें तियात्र. पूण म्हाजें हितून हांव कित्याक तेका हें जाणा तेंय जाणा आसलेलें तियात्रीस कोण कितें पळय तें,
सो ताकाय आवड आसली. हय तें म्हाजें ताजो सपोर्ट तुका मेळलो. आज वेळ टोनी बाब तुवें कितली कातारां रचली आनी कितले आल्बम काडले कातारांचे? हें सांगचें म्हणल्यार म्हाका आयडिया ना, बट कांतारां हांवें खूब काडलीं भरपूर. अदमास कितले जायत? अदमास हांव तुका अदमास सांगना कितें ना, अदमास म्हणजे तुका सांगपाकूच जायना. कित्याक हांवें कांतारां म्हणल्यार आतां म्हणल्यार कांतारां म्हणल्यार म्हाका सारकें एक हें जालां. पूण देवाक आर्गां दिता, हांव वखदार कांतारां करता, पण एक एक पावट हांव केन्नाय सांगता आनी उलयता. म्हणजे केन्नाय एक एक पावट म्हाका अशें भोगतलें म्हणल्यार कितें जाता, एक पावट सदां लास्ट मिनट रावता कांतारां काडपाक, पूण केन्ना एक पावट दुयेंत पडलो आनी कितें जालो बरो ना जाल्यार मागीर केन्ना कितें करतलो हांवें चिंता. पूण सद्याक आयज पासून देवान म्हाका तें देणें दिलां आनी तें देणें म्हाका देवान उजार करपाकूय आपलो आदार खूब दिला, म्हणून आयज पासून हांव तेका आर्गां दिता देवाक. टोनी बाब जायतो तेंप जालो तूं तियात्र माचयेर आसा, तियात्र फिल्डान आसा, प्रोफेशनलाचेर तुजें जायतें नांव आसा. सो थोडे कातोरीस लोकांच्या पर्सनल जिविताचेर पावतात. हय हाचेर तुजें कितें विचार? सारको उलयलो तूं. कोणें राग धरपाचें न्हू, आमकांय दूख दिसता. कित्याक पळय, घरांतल्यो खबरो हाडून इस्टेजीचेर वयर काडप, आयज हेणें तेजे वयर एगेन्स्ट कांतार म्हटलां जाल्यार फाल्यां तो तेजेर एगेन्स्ट कांतार म्हणटा. हें लोक आयकोपाक येयनात तियात्राक. हय, लोक फकत आपल्याचें दूख कितें, थोडे दूख कितें आहा तें पयस करपाक तियात्राक बसता, पिक्चरां वयता. पूण ह्यो आमच्यो गोच्च्यो खबरो आनी खंयच्यो खबरो लोक आयकोपाक येयना आनी लोकांक नाका तें. मागीर जेन्ना मागीर आमी म्हणटा लोक मागीर थोडे बेजार जाता आनी लोक म्हणटा मागीर कितेंचें कितें उलयता आनी कितें. पूण कितें जाता, एक सायडीन लोकूय सारको आसता. कित्याक लोक पयशे म्हणून तिकेटी तियात्रा येता, तिकेटी काडून तियात्रा येता, कित्याक आमची ह्यो हें आयकोपाक येयना. पूण हांव म्हणटा कित्याक आमच्यो तियात्रीस म्हणल्यार एक एक ग्रूप म्हणल्यार एक डायरेक्टराचो ग्रूप म्हणल्यार एक फामील. सारकें. डायरेक्टराची एक गोंयची फामील आसता आनी दुसरी फामील म्हणल्यार डायरेक्टराची फामील ग्रूप म्हणल्यार. हय, आनी सगळे फॅमिलीचो एक व्हडलो तियात्र आसा. आनी सगळे तियात्रिस्ट मेळोन एक जाता, जावं चेडवां बायलो व्हडले चेडे दादले सगळे मेळोन एक जाता, तो एक फामील, ती एक फामील, व्हडली फामील, ती व्हडली फामील. सो हे फामिलीन जर कुसां लावपी कोणी आसता जाल्यार आख्खी ती कीड लागता. सो सगळे तर एकवटान रावत न्हू, सगळें बरें जाता, सगळ्यांचो तेंको आसता. पूण आयज काल हांव तुका स्ट्रेट सांगता, कित्याक भिकाऱ्याक भिकारीचे नसाय हाच, निड्डुकाय म्हणटा ती आसताच. पूण ही पयस जावपाक जाय, ही पयस जावपाक जाय. कित्याक आमचो आनी मागीर आमचो फायदो मागीर लोक घेता, लोकांक उलोवपाक मागीर तें इजी पडटा, चान्स पडटा. आतां तुका तेंच सांगलां पळय, कोणें कांतार तेजेर म्हटलें, तो कांतार तेजेर म्हणटा, तें रॉंग. हें आमी लोकांक दिता, लोकांक सांगता आमी, हें आमी लोकांक सांगूं उपकार ना न्हू. टोनी बाब, तुजे भितर एक बरो आर्टिस्ट आहा, म्हणजे जायते सीन तूं करता. हांवूय तियात्रान बरोबर आसतनाय हांवें पयल्या तुवें बरे सीन केल्यात आनीक जायते डेकोरेशन करता. हो डेकोरेटर तुज्या आंगान कोणें घातलो? देवान. देवान ती आर्ट म्हाका देवानच दिली. आनी हे डेकोरेटराचें काम केन्ना सावन कॉमेंट्स जालें? खूब 11 वर्सांच्या पिरायेचेर तेचे तेन्ना बारीक बारीक कितें अशें करतालो मागीर स्कुलान. हय स्कुलान करतालो. आनी मागीर कोण येवन मागीर ते डायग्राम्स वा काडपाक कोण भुरगीं येतालीं अशीं म्हाजे फुडें हें करतालो येताले. आनी मागीर मागीर ती आर्ट म्हाका ती थेर्मोकॉल काडून मागीर इल्लें धाकटें सेंटर पीस करपाक लागलो आनी कितें करून. सो तें म्हाका लोकांनी मांडून घेतलें आनी लोकांक लागून हांव आयज तें करपाक पावलो. टोनी बाब, एक पर्सनल क्वेश्चन तुका. तुजे कडेन ही आर्ट आसा, तूं बरो कातारां रोचपी, बरो गावपी, आपली ही कला नव्या भुरग्यांक दिवची अशें तुका दिसना? ऑफकोर्स म्हाका दिसता. हाचे पासून तुजे कितें कितें प्रयत्न आसा? कित्याक हांवूय पळय एक हांव तियात्रीस्ट जालो दुसऱ्या उद्देशी म्हणजे दुसऱ्यांची पळोवन हांव एक हें जालो आनी म्हाका दुसऱ्यांनी आदार केलो. तुका सांगलां हें एक आमचो बेनाल लोबो म्हणून आसलो, ताका दिश्टी पडना आसलें, पण आयज ना तो. सुकरनाचो पाय हिंकां हांव सदांच बरें मागता. कित्याक आयज तांकां लागून एक टोनी द रिबंदर म्हणून एक रिबंदाचो तियात्रीस्ट म्हणून आयज म्हाका सगळें वळखता. म्हणटा आपल्या गांवांत केन्ना आपल्या नांव आसना, पूण म्हज्या रिबंदरान म्हाका नांव आहा. आयज रायबंदकार म्हाका सगळें वाकाणटा.
ही आपली कला दुसऱ्यांक दिवपा पासत होय तुझे कितें आतां प्रयत्न आसात? तीच सांगता तुका दुसऱ्यांक तुज्या दिवपा पासत घरांतल्यान कॉमेंट्स केल्यार बरें होय जातलें. होय दुसऱ्याक दिवपा पासत म्हणल्यार आयज हांव दुसऱ्यांनी म्हाका ती आर्ट दिली म्हणजे दुसऱ्यांक लागून हांव तियात्रीस्ट जालो. आतां म्हाका न्याय भुरगे कोण वयर सोदता न्हू हांव सदां सांगून येयलां थोडे कांतारां काडटा पूण तांकां रायमींग आसना. भुरगे कांतारां काडटा रायमींग आसना पूण तेंची ती एक उमेद आपणें कांतार काडलें पूण तेणी कोणाकूय तें कांतार दाखोवपा जाय. हांव म्हणटा आमचे पळय जायते कंपोजर आहा बरे बरे कंपोजर आहा म्हणजे तांकां दाखोवपा जाय. म्हाज्याच फुडें येवपा जाय म्हण ना कित्याक हांवूय एक पावट पावना पूण म्हाजें सदांच तांकां तेंको आहा आनी तेणी म्हाका फोन करून केन्नाय म्हाका सांगपा जाता टोणी बाबा आपल्याक एक मातशें दाखय हें कांतार म्हाका धाड. सो तें हांव पूण म्हाजें तुवें म्हाका कितें धाडलें जाल्यार हांव तें फाल्यां दुसऱ्या दाखोवपा ना. तुजी कॉपी मारून दुसऱ्या दाखोवपा ना पूण म्हाजें हांव एक सांगता म्हाका हांव तांकां आदार कितलोय करपी फकत तिणी म्हाका तें कांतार धाडपा जाय. हांव तुमकां करेक्शन करून परतें दितां आनी कंपोजींग तुमचेंच म्हाजें नाका जायते जाणीं म्हाका पळय खूब जाणांनी बायसान पासून म्हाका कांतार धाडटा हें करतालें आनी टोणी हें तूं कांतार म्हूण हांव तांकां सांगतालो हांव कांतार म्हणटा पूण म्हाजें एक हांव कांतार म्हणटा पूण हांव तांकां सांगता बाबा हांव चेंज करतलो चेंजीस कितें करतलो कांतारान कितें रायमींगा सायडीन हांव अशें शिडूक आसता आनी तुका राग ना न्हू कांतार हें केल्यार तो म्हणटालो ना पूण बाबा तूं कर पूण एक हांवें कांतार तुजें चेंज केलें आनी कितें केलें हांव म्हजें कंपोजींग नाका तुजेंच दर लिरिक्स तुजेंच म्हाका नाका तें हांव हें घेयना तें तुजें तुका दर कित्याक तुवें एक उमेदीन कांतार काडलेलें पूण तें कांतार न्हू पूण कांतारा हें तेका हांवें दिला आकार हांवें दिला आनी पूण तें कांतार तुजें म्हाका नाका. आतां हांव दुसऱ्या भुरग्यांक न्यू भुरग्यांक सांगूंक सोदता फकत इतलें कित्याक जायते जाण येता आनी एक दूख दिसता म्हणटा तें कितें एक तियात्रान एक न्यू भुरगे येता पळय ते आमी कोश्ट करून वयर सरल्या कित्याक आमकां रोखडो इजिली चान्स पडोंक ना तियात्रांनी आनी तेन्ना येयले पयशे तूं जाणा प्रदीप बाब तूंय म्हाजे भशेनूच वयर सरला पूण ते थोडे पयशे पूण आतां भुरगीं डायरेक्ट आपल्याक रेट सांगता धाकटी भुरगीं म्हणजे कोण न्यू भुरगीं ती डायरेक्ट आपले रेट सांगता आनी फाल्यां कित्याक तेणी तर एक कांतार म्हटलें आनी कितें केलें एक तेंचे तर कोणी पॉलिटीक वचून कांतार म्हणलें जाल्यार ते फाल्यां मागीर अशें भोंवता म्हणजे सारकें तो काल त्या तियात्रान गेलो मडगांव तियात्रान आसलेलो भुरगो तो हांव दाखोवपाक पूण ते ओवर ना दाखयता हें हांवें नोट केलां म्हणून हांव तुका स्ट्रेट सांगता कित्याक बसले थिंगा पासून कार्यक्रम पासून तियात्रान हें जालें दुसरें आमकां कॅर करना आहलें पूण हें न्हू आयज हांव टोनी देरीबंदर व्हडल्यांक तशें म्हज्या धाकट्यांक पासून हांव बरे तरेन जाप करता बाबा म्हूण जाप करतलो हांवें कितें तूं हालती जालो जाल्यार तूं देवा मुखार वयर आनी दुसरे तुजे खबऱ्योय करता बाबा तो वळखुपा बरो आहा तूं बरे भशेन वळखीता पूण व्हडपण म्हणटा तें केन्ना ना पूण जायते भुरगे आतां न्यू येयले तांकां व्हडपण चड आहा पूण ते आयज तियात्रान न्हेसले जाल्यार आयच्या हितून गेले दुसरे पावटी ते मागीर डिमांड करता थोडे प्रॅक्टिसी येयना थोडे डायरेक्टरांक कॅट करता हांव जाणा ओके ताका लागून सांगता तेणी चिंतूंक जाय बाबा आपूण एक वयर सरतलो जाल्यार कोश्ट केल्या बगर कांयच जायना कोश्ट करून तूं वयर सरता तेन्ना तुका एक देवा मुखार तुका वालोर आसता आनी तुका समाजानूय वालोर आसता लोकांचे नदरेक तुका लोक वाकाणटा तुका आतां त्या भुरग्यांक आनी एक हांव सांगूंक सोदतां ते भुरगे कोण कांतारां काडटा म्हाका दाखय हांव दुसऱ्या कंपोजरांचें सांगना पूण खूब जाण आमचे आहा म्हाज्या बाराबरचे तियात्रीस्ट आहा खूब जाण तांकांय दाखयलें जाता आनी म्हाका कोणाक कांतार जाय जाल्यार हांव सदांच सांगून येयलां म्हाका फकत टॉपीक दी म्हाका तुजो 1 रुपया नाका हांव तूं कांतार काडून दिता हय हें म्हजें सदांच कित्याक त्या भुरग्यांनी वयर सरपा जाय म्हाका 1 रुपया नाका आनी हांव हें कोणूय सांगतलें हांवें कोणाक पयशे घेतले जाल्यार कांतार हें करपाक न्हू पूण हांव तें सांगता कोण वयर सरता तुमकां म्हणपा जाय फकत म्हाका टॉपीक दी काय टॉपीक आसना आनी आमकांच कांतारां करपाक टॉपीक जाय पडटा तेन्ना हें मागीर सदांच भुरग्यांक कोणाकूय जावं टोनी देरीबंदराक फोन करचो आनी सांगचें बाबा आपल्याक एक कांतार काडून दी आनी टॉपीक दी तुजे 2 पूत कशें कितें भितर सरले हांवें दोगांयकूय तियात्रीस करूंकूच ना आपुणूच जालें म्हणल्यार सपोर्ट मिना आनी तुजो सपोर्ट नासतना जावचें ना मेतन व्हडलो तेणें ल्हान आसतनाच 3.5 वर्सांचो आसतना आनी त्या तियात्रान तूं आहा सारकें न्हू म्हाज्यान फोटो मारपा जायना हय
तेन्नाच्यान तो एक म्हणपा लागलो पयलो रिबंदर पळयलो म्हटलें ताणें म्हणटालो तेंगा सावन मागीर ताका थिंगा आयलो दोमडिकाचें तें आहलो न्हू सो मागीर ताका आनी पूण हांवें सांगलेलें डायरेक्टरांक ताका पे करून नाका ताका कितें टिप्स पडटा न्हू तें पुरो ताका पूण तरी आसतना ते टिप्सूय म्हूण हे डायरेक्टर म्हाका डॉज करून ताका पे करताले न्हू त्याचे ते हॉनररी आमकां हय पण आतां कितें जालां फकत आतां तो कांतार काडपाक लागलो आपूण रस्ता हय काडटा पूण म्हाका दाखयता कित्याक बेश्टें डायरेक्ट कांतार म्हणपा जायना न्हू म्हाका दाखय कांतार मागीर करता मागीर हांव तेजें मातशें करेक्शन करता कांतार आतां इवन हांवें ते आमची काणी म्हणटा पळय तें कांतार तेचो कंपोज म्हाजो न्हू पूण तें कांय सांगलें तेणें सोलो करपाक चिंतलेलो तो आनी सोलो केलो तेणें तो बट तें दुएट करुया हांव ताका तें कोण सपनान हाडुया आनी हें केलें म्हणजे आयज तें कांतार सगळें म्हणटा कांतार बेस्ट कांतार म्हणून आमची काणी हय इतलें म्हणजे आनी टोनी नंबर 2 टोनी नंबर 2 तो ड्रामर जाला ओके ड्राम वाजता कोणा कडेन शिकता तो कोण एकलो येता सर हय एवरी ट्युजडे येता ताका शिकोवपाक ओके ओके मग जालतो सारको ट्रेन जालतो सारको आतां वाचता ते सामकी म्युजिकल शो पासून रिबंद दादाणचो म्युजिकल शो आसला तेन्ना पासून ताणें वाचला म्युजिकल शो सो फुडें म्हाका दिसना तुमकां आनी बायलेंची गरज पडटली म्हणून म्युजिशियनूय घरान आहा सिंगरूय घरान आहा हय म्युजिशनूय घरान आहा कांतारां काडपी रोचपी घरान आहा हय पूण पाकलो म्हणटालो म्हाका आमचो पाकलो म्हाजो फ्रेंड आमचो जे हय जे दे मोयरा हय तोणी आतां तुमचो धाकटो तियात्र हें वाचता म्युजिकल शो वाचता आनी एवरी इयर पाकल्याक हांव हाडटा तियात्रा हिंगा तेंचें म्युजीक बँड तेंचें आहा कोता आनी पाकलो बा आतां फुडल्या वर्सासून आपूण आसपाना हांवें म्हणलें ना तशें ना तें हांव वासोसर तूं सदां वाचतलो हिंगा टोनी बाबा तुवें तियात्र डायरेक्शन केलें सो ताचे विशीं आमकां थोडी म्हायती तो हांवें तियात्र डायरेक्ट केलें म्हळ्यार हांवें तियात्र दाखयलो असल्यो सुनो हांव रिबंदरूय तियात्र बरयता आनी कित्याक हांवें आमचें रिबंदर सारकें सांगचें म्हणल्यार हांव आदी मिस्त्री बराबर 5 मिस्त्री जाले 5वो मिस्त्री हांव आतां रिबंदर पण तेन्ना हांव ल्हान आसतना तेंचे बराबर म्हणजे आदले मिस्त्री ते गेले मागीर दुसरो मिस्त्री जालो तो चवथो मिस्त्री हांव तेजे बरोबर आसतालो आनी उपरांत मागीर सगळ्यांनी चूज केलो टोणी तूं तियात्रांक सारको हात मारता आमच्या त्या जाणां मागीर हें तूं तियात्र बरोवपाकूय जाणा आनी तियात्र कांतारांय काडपाक जाणा पूण हें तुवें माथ्यार घेवंक जाय तुवें माथ्यार घेवपाक जाय तुवें सांबाळूंक जाय हय हांवें सांबाळूंक जाय पूण हांव रेडी नासलेलो हांवें सांगलें तुमी कोणें घ्या म्हाजो फूल आदार आहा पूण कोणेंच आयकोंक ना चेपे म्हाका घातलें तियात्रच बरयलें हय तियात्र हय चेपे म्हाका घातलें म्हणजे तो धा जाणांचो आशिर्वाद हय आशिर्वाद भोवमान कहो हय हय तोच हय तोच तो आयज म्हाका सगळे वकांडा आनी आयज म्हाका मिस्त्री केलो रिबंदरचो मिस्त्री हांव सायबूंचो आनी इतलें म्हणल्यार मागीर हांवें आनी वर्साच्या वर्सां तियात्र बरोवपाक जाय आनी आमचे हिंगा ते भशेन आहा तूं कांतारा पासून तुज्यान भायली म्हणपाक जायना रायबनचो कोणी कंपोजर आसूंक जाय तेणें कांतार काडपाक जाय आनी तियात्र मिस्त्रीन बरोवपाक जाय ओके मिस्त्रीन बरोवपाक जाय तो वांकडो जावं तिकडो जावं कसोय जावं पूण तो तियात्र बरोवन मिस्त्रीन दाखोवपाक जाय आमी भायलें हें हाडना आदी सगळीं गांवची न्हेसतालीं तियात्रान गांवची तियात्रां न्हेसतालीं म्हूण मागीर उपरांत मागीर तें जायना जालें थोडी काजार जाली भयण आमच्यो भायर गेल्यो म्हूण मागीर आमी भायलीं चेडूं हाडलीं पूण आयज पासून आमी भायलीं चेडूं हाडटा पूण चेडे अलावड ना भायले चेडे अलावड ना आतां मागीर हांवें वसल्यो सुनो तियात्र काडलो तियात्र माचयेर हाडपाक खूब हें केलो पूण हांव हेजो सदां उपकारी आंतोन दे मयणाचो कित्याक ताणें म्हाका खूब तेंको दिलो म्हाज्या आर्टिस्टांनी दिलो खूब म्हाजो सर्गेस्त आयज मारियो मिनेजीस आयज ना पूण ताणें म्हाका खूब आदार केलो मारियो ताका सर्गींचे राज ताका फावो जावं मारियो आनी मारियो ग्रुपां पासून मागीर म्हाका म्हणजे आमी इतले चड क्लोज आसले मारियो आनी हांव हय पूण त्या टायमार म्हाका तियात्रा पासून मारियोन हांड मारलो पूण मागीर आनीक तियात्र प्रोफेशनल माचयेर हाडचें अशें तुका दिसोंक ना दिसता पूण कितें आतां एक तियात्र म्हाका मारियोचो उगडास येता आयज पासून जेन्ना हें तुका सारकें सांगता हें लोकां मेरेन व्हरपाक जाय म्हूण हांव सांगता हांव तियात्रां प्रदीप बाब हांव तियात्रां सदां लेट पावतालो इवन एक पावट हांव दोमडिकार तियात्र कॉमेस जालो कित्याक तेजेर कितलो पेज आसता तो आतां म्हाका गमलो मागीर दोमडिकार लेट पावलो आनी तेन्ना शिरोडा शो प्रदीप बाबान बाराबूत न्हेसोन येयल्ले शिरोडा शो आसलेलो हांव लेट जालो म्हाका पूण दोमडिकार म्हाका एक जाप करूं ना कांय म्हणूं ना पूण मुगे मिस्टेक न्हू मागीर एक पावट रोस्पाना तियात्र कॉमेस जालो हांव
कॉमेर्स जावंक ना पूण ताका खूब उतरां पडलीं पूण म्हाका लागून पडली न्हू कित्याक हांव लेट पावलो तियात्राक एक फावट आमचो मारियो वास्को शो आहलो फादरीन 7 o'clock शो म्हणलो 7:30 कॉमेर्स जालो आनी कितें चिंता 7 म्हणलें जाल्यार आमी 8:30 एका 7:30 कॉमेर्स जातलो एक अर्दे वर लेट जातलो आमगे चिंतप पूण एक एक फावट सगळे कडेन तें आसना पाद्री थोडे स्ट्रिक्ट हय आनी म्हाका आयज पासून तो फादर भिताल तो आयज सांवड्डे की खंय ते सायडीन आहा सांगे खंय आहा तो म्हाका सदां केन्ना मेवला तुका टोणी तुका फुडें सांग मरे काय म्हणटा हय तेन्ना आनी त्या सेम नायट आमी शो आफ्टर द शो आमी दुबय वचपाचे आसले मारियोच्या ग्रुपान हय पूण तेन्ना कितें हांव ट्रॅफिकान हिंगा उरलो पण ट्रॅफिक तो एक्सक्यूज म्हाज्यान डायरेक्टराक दिवपाक जायना तें आमी पळोवपाक जाय आमी पळोवपाक जाय हय तें म्हाज्यान एक्सक्यूज दिवपाक जायना पूण उतरां ते घेता न्हू आनी तेन्ना मारियो म्हाका म्हटलें टोणी तूं एक तियात्र कर तेन्ना तुका गमतलें एक डायरेक्टराचे पेज कितें आसता पळय आयज म्हाका तेजो उगडास जाता फॉरेन डायरेक्टराचे खूब पेज आसता एक शो करप म्हणल्यार उपरांत हांवें तो मागीर असल्यो सुनो तियात्र केलो तेन्ना कितें जालें मागीर कॉमेर्स केलो सगळ्या आर्टिस्टांनी हान मारलो नो डावट सगळ्या आर्टिस्टांनी मागीर कितें जालें मागीर शो क्लॅश पडपाक लागले कित्याक हो आर्टिस्ट थिंगा वयता तो थिंगा वयता थिंगा सो म्हाजेर पेज येवपाक लागलो हांवूय पळय कोणा मोदें एका आसता मोदें तेकाय वयता पूण सांबाळटा सगळ्यांचे शो ना न्हू पूण कित्याक आतां क्लॅश जालें म्हणटच डायरेक्टराचे पेज येता मागीर फोन करता टोणी कितल्यांक वतलो टोणी कितल्यांक वतलो त्या पळोवन सांबाळ कित्याक आनी सोंगां तर आमी पावना एक्टरान न्हेसपा चान्स पडना तें घेवपा आनी सोंगां म्हणची पडटा हय पूण आयज पासून म्हाका सगळ्या डायरेक्टरांनी सांबाळल्या आनी सगळे डायरेक्टर म्हणजे म्हाजे काळजांतले आनी म्हाजे मोगाचे सगळे डायरेक्टर टोनी बाब तुवें आज वेळ जायतो मोग जोडला आमच्या तियात्र मोग्यांचो कांतोऱ्याच्या मोग्यांचो तुका हातून कितें मेवलें म्हणजे पुरस्काराच्या रुपान प्रायजांच्या रुपान तुवें आयज कितें कितें जोडलें म्हाका कांतरा सायडीन म्हाका जायते एवॉर्ड्स मेवल्या ओके जायते तुवें पयले आसतले कितले एवॉर्ड्स आहा ते खूब एवॉर्ड्स मेवले म्हाका कांतरा सायडीन ते आमच्या देखणारांकूय जाणा जावंक जाय हय आनी कॉम्पिटिशनाक म्हणटा ते म्हाका आसतालेच एवॉर्ड हय 2 पुणी कांतारांक म्हाका आसतालेच सदां हांव गेलो म्हणटा तेंचो हे डिक्लेअर करताले न्हू प्रायजीस तेन्ना म्हाका रितो केन्ना येवंक पडोंक ना हें सारकें रिती हातीन केन्ना येवंक ना काँग्रेस आनी परबी हय थँक्यू केन्ना येवंक ना तुजें आतां फ्युचर प्लॅनिंग कितें आसा आतां फ्युचर प्लॅनिंग म्हणल्यार हांव एक करतलो तियात्र पण अजून पासून मनान चिंतूंक ना पण तियात्र आहा तियात्र रेडी आहा तियात्रा प्रॉब्लेम कांय ना पण तो करपाच बरो चान्स पडपा जाय कित्याक आयज कास्ट हिंगा थिंगा वयता सगळे हांव दुसऱ्या म्हणना ब्लेम करना ते हांवूय तो म्हाजें तेंच जालां हांव एकाय आहा तेकाय आहा आनी तेच म्हणल्यार कितें म्हाका आतां चिंतूंक जाय आनी बरो एक तियात्र घेवन येवपाक जाय पण तें चिंतपाक खूब बाकीचे सगळे रेडी आहा बाकी सगळे मसालो रेडी आहा मसालो सगळो रेडी आहा म्हाका तियात्र आहा सगळे रेडी आहा जेवपाक आपोवंक जाय हय फकत तेंच उरलां मेन म्हणजे तेंच सगळ्यांनी सपोर्ट केलो जाल्यार आनी सपोर्ट करपी कित्याक म्हाका सगळे तियात्र बरे भशेन मानता सगळीं बरी भशेन मानता पण कितें आतां म्हाज्यान कोणाक ब्लेम करपाक जायना अरे तूं थिंग कित्याक गेलो तूं तेका गेलो मरे हांव कॅटां करता मरे ना तें म्हाज्यान करपाक जायना कित्याक पयलीं सद्याक हांवूच एकाय वयता तेकाय वयता तें टोनी बाबा चॅनल 8 डायरेक्ट दिल से कार्यावळीन आमच्या मालगोड्या आनी नव्या तियात्रिस्तांक ह्या कार्यावळीन हाडटा आनी ते आपले मनांतलें जें कितें आसा तें दिल से उलयतात हाचे वयर तुजें कितें म्हणून ह्या प्रोग्रामाचे वयर म्हणल्यार एक म्हाका आयज संदी मेवली आमचो जॉयवीन बाब म्हजो खूब आदी सावन फ्रेंड आतांचोच न्हू खूब आमची फ्रेंडशीप खूब आदी सावन जाली तेन्ना जॉयवीन तेन्नाच न्यूज येयलेलो तेन्नाच्यान आमची एक आमिताच जाली ती आयज पासून ती चलत आहा कित्याक हांव थिंगेर गेलो म्हणटच तेजी मामी पयलीं म्हाका कॉफी रेडी करता हें शुअर सारकें पूण तें एक जॉयविनाचें गोर आनी म्हजें गोर म्हणल्यार म्हाजें म्हणपाक जाता आमी एक जॉयवीन आनी हांव एक भाव तेजें गोर थिंगेर गेलो म्हणटच हांव म्हाज्या घरा पावलो हे भशेन आमचें हें रिलेशन आहलें आनी आसा आनी इवन म्हाज्यो असल्यो सुनो पासून तुका सांगता आतां रिलेशन दाखोवपाक असल्यो सुनो तियात्र आहलो तेन्ना पासून म्हाका जॉयविनान कांयच सांगनासतना पळयत जाल्यार ऑडियन्सांक बसून तियात्र शूट करता सगळे आपल्याक घेवन येवन कॅमेरा बॅमरा घेवन येवन तियात्र शूट करता एक्चुली कोणी डायरेक्टराक विचारपाक जाय न्हू विचारपाक जाय ते तापोवपाक जाय हय ताका तापोवपाक जायना म्हज्यान कित्याक तो जाणा हो तियात्र तोडीन तियात्र केला दाखयला तो
लोकांक गेलो न्हू आपल्याचोय म्हूण जॉयविनाचोय म्हूण ताका लागून ताणें म्हाका सांगो ना ती सगळी लायन काडून उडयली मिस्टर ताणें खंयची डायरेक्टर स्वता दवरता एक्टरांची अदला बदल करूंक आनी रिकॉर्डिंग कोणेच करचें न्हय ना पूण ताका ती हय ती लायन कट केली आसता आं ती लायन ताणें ना कट पूण केली ती लायन ताका लागना जॉयविना लागना हल्ली कित्याक ताका म्हाजे तो जाणा हो तियात्र आपल्याचोच म्हण न्हू ताका लागून तो डायरेक्ट येयलो ताणें शूट केलें पूण जेन्ना हांवें पळयलो हांव काळजांतल्यान सारको हुशार जालो जे जॉयबिनान येवन शूट केलें आनी मागीर म्हाका समजें ताणें तियात्र धाडलो मोग आनी मैपास हय मोग आनी मैपास म्हणटा पळय तो फ्रेंडशीप म्हटल्यार ती सदां आसपा जाय म्हणजे ताका लागून हांव जॉयबिनाक खूब वखाणटा कित्याक एक ताणें फ्रेंडशीप बरी दाखयली आनी आयज म्हाका बाब जॉयबिनान एक संदी दिली खूब आदी सान म्हाका लागलो तो फाटीक टोणी तुजी केन्ना करुया टोणी तुजें केन्ना करुया पूण हांवूच म्हणजे हिंगा थिंगा जायना टायम मेळना न्हू हय पूण आयज म्हाका एक हे दिलसे कार्यावळीन म्हाका जॉयबीन बाबान बरी एक संदी दिली आनी हे कार्यावळी मुखार म्हाका हाडपाक खूब वावुरलो ताका लागून हांव ताका काळजांत तान देव बरें करूं म्हणटा ताकाच थंय ताच्या फॅमिलीकूय आनी प्रदीप बाब तुकाय म्हजो एक बरो आमीक खूब देव बरें आदीस सान टोनी बाब आमच्या उल्याक जाप दिवन तूं चॅनल 8च्या डायरेक्ट दिलसे कार्यावळीन आयलो त्या पासत आमी सगळे तुजे मना काळजांतल्यान उपकारी आनी एक ल्हानशीच भेट तुका चॅनल 8ची डायरेक्ट दिलसे थँक्यू तुमकां सगळ्यांक म्हज्या इश्टाक जॉयविनाक आनी तूंय म्हजो इश्ट प्रदीप तुमकां काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी पळय तुका सांगलेलें हांवें तियात्राचो निकाल काडटा त्या दिसा हांव वयता तियात्रांक रिती हातीन केन्ना येवंक ना पूण आयज तुवें म्हाका रिती हातीन धाडूंक ना चॅनल 8चे ताका लागून हांव हय ताका लागून दिलसे कार्यावळींतल्यान हांव बाब जॉयविनाक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी प्रदीप बाब तुकाय चड देव तुकाय आमी बरें यश आवडटात कित्याक तुजे असले मालगडे सिंगर मालगडे रचणार आमकां जाय आनी सदां तुका देवान आपल्या बऱ्या देण्यांनी तुजे हात भरूंक आनी केन्नाच तुका कोणेच रित्या हातांनी धाडचो न्ही म्हूण आमची देवा लागीं मागणी थँक्यू मोगाच्या न्हू हो आसलो टोनी डे रिबांदर जो सदांच आमच्या कानार सदयता आपली बरी कातारां सदांच आमच्या मना काळजांत एक वेगळो विशय घेवन येता अशेंच वेगवेगळे आमचे गोंयचे माचयेचे कलाकार तुमचे मुखार येतले उलोवंक डायरेक्ट दिलसे तेन्ना पळयत रावात चॅनल 8चो हो स्पेशल प्रोग्राम डायरेक्ट दिलसे Viva Goa, viva Teatris. Hey!